साळावली डॅम बॉटनिकल गार्डनात काम करपी कर्मचाऱ्यांनी नोकऱ्यांचे कन्फर्म करात अशें मागलां। म्हयन्याचो पगार वेळार दिवपाची मागणी केल्या। सरकारी कर्मचाऱ्यांक मेळपी सगळ्यो सवलती आमकांय मेळपाक जाय, कर्मचाऱ्यांनी मागलां। सांगेच्या साळावली डॅम बॉटनिकल गार्डनातले सुमार 30 कामगार 15 ते 25 वर्सां सावन डेली वेजीसचेर काम करतात। अजून तांकां कन्फर्म केले नात। कर्मचारी सांगतात, सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय कडेन उणीच 17 खेपो घालून गाराणे घातले। ते भायर सीएम प्रमोद सावंताकय 2 खेपे वचून मेळ्ळे। तेणें उतर दिल्लें, पूण कांयच जालें ना। महामंडळान हालींच नव्यान TSL कामगारांची भरती केल्या। तांकां म्हयन्याचो पगार आनी पगारी सुटयो मेळटात, पूण बरेच तेंपा सावन काम करपी आमकां त्यो मेळनात अशी खंतय कामगारांनी उक्तायल्या। आमी आतां काम करपाक लागल्यार थंय साळावली डॅमा सकयल गार्डन आसा, बॉटनिकल गार्डन, थंय आतां आमी काम करता। आनी इतलीं वर्सां आमी आतां काम करता, 20 वर्सां जालीं, 25 जावपा येयले सद्या आतां। तेन्ना आतां आमी कित्याक लागून प्रेस घेवपाक पडलो, एक कारण म्हणल्यार हे आतां आमचे फाटल्यान लेबर आसलेले, म्हणल्यार तांकां आतां 10-15 तांकां वर्सां जालीं। ताका लागून तेंगे TSL केले आनी आमकां तशेंच TSL करून तशेंच दवरले ना। आमगे कोणी कांय लक्षांत घेतलें ना, कांय केलें ना। मागीर दुसरी म्हणल्यार तांकां पेमेंट आतां आमी पयलीं जावन 25 वर्सां जावन आतां तेंगेले आतां 15 वर्सांचे तांकां 20,000 25,000 पगार घेतात। नाल्यार आमी इतली 25 वर्सां काडून कितें फायदा? कांयच फायदो ना। अशें म्हणून आमकां ते एका प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमकां ते आतां ओपन करूंक पडलें। जायनार सोंसपाक रक्ता उदक केलें आमी सामकें काम करता करता। म्हणटना हें आतां आमकां स्टेप घेवपाक पडलो आनी हे सरकारान आमकां कितें तरी बरें करचें आमचें। रिक्वेस्ट करता सराक आमगे प्रमोद सावंताक की आमगे हो जो रिक्वेस्ट हेणी सांगला आसा तो तुवें प्रोसेस फुडें करून वचचो पूर्ण करचो। आनी एक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की आतां आमी अशें आयकलां की कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आसा तांकां सीएमान हें करपाक केला, फिक्स करपाक केल्या। आनी आमी इतलीं वर्सां TSL जावन आमी 14 वर्सां सुमार जालीं आनी त्यान पयलीं आमी 2002 कामां लागलेले। आतां सगळे 25 वर्सां सुमार जालीं, तरी आसतना आमी TSL बेजीस आसा आमकां फिक्स करचें असो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा की सीएमा कडेन। आतां कितले वर्सां तुमी हें स्ट्रगल करता फिक्स करा म्हणून? आमी पयलीं सांगलेले पूण 2022 आमी फॉल्डेसा घेवन आमी तेजे फुड्यान गेल्ले सीएमा फुड्यान की आमकांय बी फिक्स करचें, तेन्ना रबर बंद जावपा आसली अशें म्हणून आमी सांगलें। आतां 25-26 वर्सां जाले आमी काम केलें आसा। जेन्ना आमकां पर डे आमकां पगार येता, आमकां 2012-13 आमकां TSL जाल्ले, तेन्ना आमकां पर डे पगार घालता, आमकां मंथली म्हणून तो पगार घालना। आनी एक म्हणल्यार आमचें अशें की आयज जे कोण TSL जाले पळय तांकां आतां मंथली पगार केला आनी आमकां पर डे पगार दवरिला। जेन्ना आमगे सीएमा एक रिक्वेस्ट करता की ते आमची मातशी फायल मातशी आमची पास कर आनी मातशें आमचो प्रपोजल जो घातलो आसता तो मातसो आमचो हें कर। कित्याक आमकां आयज दिसता कितें की आमी जितली वर्सां काडून आमी जर सॅलरी जर आमी तितली घेता, आमकां जी आनी आयज TSL जाले पळय तांकां सॅलरी चड आसा। जेन्ना आमी अशें म्हणटा की आमी आयज इतली वर्सां करून आमी TSL जावन 12-13-14 वर्सां TSL जावन आमकां कांयच फायदो ना। कित्याक म्हणल्यार आयज जे TSL जाले ते आयज ते आमच्याक परस चड सॅलरी घेता, कित्याक आमी थंयच उरल्या आनी आमकां गेल्यारच पगार मेळटा। जेन्ना आमी हे आयज आमी अशें ठरयलां की ते आमी आयज सगळे एकठांय जावन आमकां मातशें आमचो तो मातसो सीएमान मातसो प्रपोजल आमचो पास करचो, आमी एकूच रिक्वेस्ट करता। आनी आमी जे आमी आमचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय सर हेणी सुद्दां आमकां तेणी खूब हें केल्लें आसा, ट्राय मारले आसा की तेणी आमकां सांगलें की ते आपल्यान सगळें आपूण प्रपोजल सगळो फुडें घातलो आसा, तेन्ना सगळो तेंच्यांनी पळोवन घेवचो
आनी हें आमचे कडेन कांय ना सद्या आपल्याक करपाक सगळें केलें हें तेणी आमकां सांगलें तेणी करुना अशें म्हूण कांय ना तेणी आमी सगळें केलां आमी 17 फावटी 10 फावटी आमी तेजे नांव वचोन दिलें तेणी आमकां एकच सांगलें की ते आपल्याक जें करपाचें आपल्याक फुडें सगळें केलें आसा तेन्ना आमी अशें करून आमी सीएमान गेले सीएमान आमकां सांगलें की तें मातसो तुमी तेजे कडल्यान एक नोट बरोवन हाडात तेन्ना आमी तेजे कडल्यान नोट बरोवन सुद्दां परत आमी सीएमा कडेन आमी दिलो जेन्ना आमी तेजे कडल्यान दिलो तेन्ना आमकां 1 म्हयनो 2 म्हयने जाले आमकां रिप्लाय कांय येयलो ना म्हणून आमकां आयज हो स्टेप घेवपा पडलो.